योकार अब्बास रिश्ते मोबायल मिडियेन आनी तुमकां सगळ्यांक बरी रात आवडटा आसतना तुमी ह्यान पयले 3-4 एपिसोड आयज पयला आसतले दिवचल शिगमोत्सव समिती तर्फे शिगमोत्सव 2025 आनी आयचे दिवचल शारान जो शिगमोत्सव आसा ताजे आकर्शण म्हटल्यार तुमकां हांव मुद्दाम दाखयता कोल्हापूरची अंबाबाई. येस इश्टानो माफ करात मातसो नेट कंजेक्शन आसा म्हणून मुद्दाम तुमकां दाखोवंक मुद्दाम लायव्ह घेवन आयिल्लो आसा. आयज जितले हे फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसा तातूंत सगळ्यांचें आकर्शण ठरलेलें म्हटल्यार हे महालक्ष्मी देवी जी कोल्हापुराक प्रसिद्ध आसा ताजो गेटअप करपी हो जावन आसा चरावणे सत्तरेचो शंकरनाथ पारवडकर आनी हो काम करून सुद्धा एक आवड म्हणून ताणें आयज फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनान भाग घेतला. मुद्दाम तुमकां हांव दोळे सुद्धा दाखयता. मातशें बंद कर बाबा. येस तुमकां एक तो दोळे सुद्धा हालयना पळया तितले ताका हे आसा. सगळ्यान पयले भाई येवकार तुका अब्बास रिश्ते मोबायल मिडियेन आनी जेन्ना लोक तुका अप्रिशिएट करताले आयज शिगमोत्सव हितून दिवचलेत कशें फील जातालें तुका? म्हाका खूब बरें दिसलें. सगळ्यांचो रिस्पॉन्स सगळे म्हाका एक आमच्या महालक्ष्मीचे हे घेवन रूप म्हणून घेवन चड बरें दिसलें. आनी मुद्दाम विचारूंक सोदता म्हणजे तुका ही कल्पना आयली खंयच्यान की अंबाबाईचे रूप तुवें शिगम्यांक सवंग करचें अशें केन्ना तुका दिसलें म्हणजे कसो विचार आयलो? अशें ते युट्यूबार फोटो बीन पळोवन अशें सगळें तुका दिसलें कितें तरी वेगळें करचें ह्या शिगम्यांक कितें तरी अशें वेगळें करपाचें कशें. आनी निश्चितच तुवें केलां. हांवें पळयलां तुजें आयज सगळे हांव जर लायव्ह आसलो लोक फक्त येवन तुजे कडेन सेल्फी तुजे कडेन फोटो काडटाले भुरगे तशेंच जाणटे. बरें म्हाका सांग हाजी तयारी तुवें फाटले कितले दीस जाले केली? 15 दीस जाले. 15 दीस जाले. हाज्या खातीर सगळे आनी तुका खास कोणाचें सहकार्य कोणाचो सपोर्ट तुका मेळिल्लो आसा? म्हाका सहकार्य म्हणजे पयलीं म्हाजे गुरुजी रमेश नागरे सर. हय. आनी तेज्या उपरांत म्हाज्या ह्या मित्रांचो हय नरेश गावर. हय. समीर म्हापसेकर. हय. आनी तशीच म्हाजी फॅमिली म्हणजे आमच्या सगळ्यांनी तुका सपोर्ट केलो तुका मोटिवेट केलो तुका प्रोत्साहन दिलें आनी ताज्या खातीर. बरें म्हाका सांग आयज तूं दिवचलेन शिगमोत्सवाक आसा हाज्या पयलीं तूं खंय गेल्लो? हेच्यार पयलीं एकच शिरोड्या फर्स्ट टायम हे केला. हय. थंयसर म्हाका 2nd प्लेस मेळिल्ली आसा. अरे वा. 2nd प्लेस म्हणजे फर्स्ट टायमान तुवें पार्टिसिपेट जावन ऑल गोवा लेवलाचेर तूं 2nd आयलो. आनी हरशीं गांवांत आमच्या गांवांत बारीक अशे रोल चालूच आसले म्हाजे केन्ना करतालो. पण एक अशें खंय तरी दिसलें की राज्य पातळीचेर वयचे. राज्य पातळीचेर वयचे. आनी आयज तुवें म्हाका दिसता पुराय दिवचलकारांची मनां जिखलेली आसा. कित्याक हांवें स्वता पळयलां. हांव जेन्ना लायव्ह आसलो सगळे जाण सगळे रोमोट चित्ररथ सोडून तुजे कडेन येताले म्हणजे खास करून फोटो मारपाक. बरें आतां आनीक खूब कडेन शिगमो उरला. पणजे आसा म्हापसा आसा सांखळे आसा वाळपय आसा न्हू. सो तूं सगळ्या हितून पार्टिसिपेट जातलो. पार्टिसिपेट जावपाक म्हणजे आतां सद्या हांव हांगासर येयला परत आतां परत म्हाका कामाक वचून नायटीक कामाक वयता. नायटीक कामाक वचोंक जाय. आनी तशें कशें तरी एडजस्ट करून हांव हांगासर टायम काडून हें करून येयला. बरें विचारूंक सोदता तूं अंबाबाईचो खास भक्त बीन अशें कितें आसा? ना तशें कांय ना. म्हणजे तुका दिसलें की अंबाबाईचें हें करचें रूप घेवचें. ओके. आनी म्हाका दिसता ताज्या वांगडी बरें तूं एकटो ना तुज्या वांगडी आनीक 2 जाण आसा म्हणजे हे सगळे तुका सांबाळचें पडटा. भुरगे येता कोणी हे येता गडबडीन तुका अशें हें जालें म्हणजे हे सगळे जे गेटअप आहा ते नाजूक आसता. सो तुज्या वांगडा आनीक तुका 2 जाण सपोर्ट करता. बरें कितें सांगूंक सोदता तूं ह्या माध्यमांतून जर म्हणजे अशें जर कोणी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन करता जाल्यार ताज्या भितर कितें क्वॉलिटीज आसूंक जाय अशें तुका दिसता? प्रत्येक गोष्टीची कितें आपूण कोण जाता पळय तेची बारकाई काडून पुराय रिसर्च करचें. पुराय रिसर्च करपाचें आनी सगळ्यांनी एकामेकाचें पळोवन असोच फुडें बारीक नव्या भुरग्यांनी फुडें उमेदीर परत आनी हें करपाचें फुडाकार घेवन
आपण वेशभूषाक एक हे करपाची. आणि खऱ्यांनीच तुका आणि तुझे ते वांगडी दोग जाण आसा ताजे अप्रिशिएट करता कित्याक आयज तुवें दिवचल शिगमोत्सवान एक वेगळे कितें हे घेवन मुद्दाम तूं आयलो हांगासर आनी तुवें लोकांची मनां जिखली हें हांव तुका सांगू शकता. अशेंच तूं आनीक दुसरी कडेन जे शिगमो आसा थंय वयतलो आनी थंय हे करतलो. आनी म्हाका दिसता निश्चितच म्हाका आस्त आसा की तुका जे आसा कमीत कमी टॉप 3 भितरलेन हे मेळोंकूच जाय आनी मेळटली अशी आस बाळगिता. आनी अशेंच तुजी तूं कला लोकां पर्यंत पावयत रावची. इश्टानो तुमकां लायव्ह घेवन आयिल्लो हांव दिवचलच्यान शिगमो न चुकता फाटली 13 वर्सां जालीं तुमकां लायव्ह घेवन येता. तुमी जर फर्स्ट म्हज्या चॅनलाचेर फर्स्ट टायम आयले जाल्यार प्लीज फॉलो करात आनी आमच्या पारवडकर हाका खऱ्यांनीच अप्रिशिएट करा कित्याक ताणें जे म्हाका दिसता. बरें हांव मुद्दाम आनी विचारूंक सोदता हो तूं गेटअप करता आसतना म्हणजे तुका कितली वरां लागता किंवा कितलो टायम लागता तयार जावपाक. एक तर सगळं असेंबल लायव्ह आसा चालू घे मरे मागीर देवाला लागता. अर्दे वर लागता आनी अर्दे वरान तुजे वांगडी दोग जाण आसा. म्हाका दिसता सगळे जाण पळय वाट पळोवंक रावल्या तुज्या वांगडा फोटो घेवपाक सेल्फी घेवपाक. हांवूय चड टायम घेयना आनी पूण तुमकां कशें दिसलें हें रूप कशें दिसता. बरें आवडलें कितें तरी वेगळें आसलें न्हू. येस निश्चितच वेगळें आसलें आनी तूं अशेंच सगळी कडेन वचोन सगळ्यांची मनां जिखत राव. परत एकदां तुका हांव मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात की तुवें वेळ काडून तूं आमच्या चॅनलाचेर आयलो आनी आमच्या माध्यमांतून लोकां पर्यंत पावलो. देव बरें करूं. ये